माचयेर आशिल्ले सगळे मानेस्त तशेंच गोंयचो राखणदार हो एक शिक्को गोवन इन UK हालींच बाब विजय सरदेसायाक दिल्लो आसा. गोवा फॉर प्रेसिडेंट विजय सगळ्यांक तांचे वतीन तुमकां सगळ्यांक हांगा हाजीर आसल्यांक माई मोगाचो येवकार. प्यारो भाइयों और बहनों, इंडिया आगे बढ़ रही कि नहीं है? नहीं बढ़ रही है? आगे बढ़ रही कि नहीं है? अरे भाई कौन सी आगे बढ़ेगी? सिलेंडर का प्राइस बढ़ गया, 400 से 1000 बन गया. पेट्रोल का 40 से 97 बन गया. फिर भी इंडिया आगे बढ़ रही कि नहीं है? बढ़ रही है? अरे बाबा, जेन्ना कोरोना जालो तेन्ना आमकां थाली वाजोवपा लागली, वाती पेटोवपा लागल्यो. कितें केलें? वाती पेटोवन कितें जालें? थाली वाजोवन कितें जालें? कोरोना बरो जालो ना न्हू. अरे सबको पागल बनाया है. ये कौन सा सरकार? मोदी सरकार. अब की बार ऐसा नहीं होएगा. अब की बार सिर्फ इंडिया अलायंस, कांग्रेस सरकार होगा कि नहीं? होएगा कि नहीं? ओके वी मस्ट ओके. आव्हान एक सांगूंक सोदता, विजय सर तुम्ही म्हणटले अरे काँग्रेस कित्याक सपोर्ट कोत काय मू. अरे काँग्रेसाने घात केलो मरे, घात केलो न्हू, केल्लो काय करू ना उगडास ना. पूण विजय मोठो गोंयकार कोण राखपाक येयला, गोंयचो राखणदार जावपाक येयला. तो राग घेवन बसलो ना. त्याच्यान जाय जाल्यार राग काडपाक जातालो, कित्याक करया काय म्हूण तांकां. पूण गोंयकार कोण राखपाक विजयान काँग्रेसा सपोर्ट केला. एक मुठाय गोंयकार कोण, एक मुठाय आपस्वार्थी न्हू, पूण गोंयकार कोण राखपाक आमगेलो भाव विजय सरदेसाय हिंगा आहा. आनी आमी तेच फाटल्यान रावतले म्हूण म्हाका सगळ्यान खात्री आसा. आसा काय ना? विजय हाडले आमी हाय काय ना? म्हणल्यान होय. तेच परीन थोडे तेचे नांव पेडीर करपा भायर सरले. कळ्ळें तुमकां कोण ते? अरे जरी तर तुमकां गोंय राखपा जालें जाल्यार आख्खे इंडिया अलायन्स एक जाता जाल्यार तुम सायडीन कित्याक रावल रे? तुम कॅन्डिडेट कित्याक घायल रे? आनी वयले ST म्हूण कॅन्डिडेट घायला. ST म्हूण क्रिस्तांव म्हूण कॅन्डिडेट कितें करपाक? वोट फोडपाक. लास्ट टायम कितें केलोले? वोट फोडपाक सगल्यांक घायले आनी मागीर कितें जालें? वोट फुटोले. UK सोन कॉल येयले, आवय चोय तुमी आजी वोट मानाय जाल्यार आमी तुम पयशे धाडपा नाय. माय पाय बिली बाडी. आनी लास्टाक कितें जालें? BJP सरकार येयलो. पूण इतलें हांव सांगता, अब की बार ओनली काँग्रेस सरकार. आनी आमी सगळे विजया बरो आसतले म्हण मागता सगळ्यांनी विजया बरें रावची. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाबा एंथनी माडेल. हांव आतां गेल्ल्या निवडणुकेंतले उमेदवार बाय ॲडव्होकेट सेवल आवाज हांणी मागता ताणें आपलो उलोवप करचें. बाय सेवल आवाज. Welcome everybody. I'm very happy की म्हाका आयज विजय बाबान इन्वायट केलो आनी हे सगळे लोक हिंग पावले. आनी सगळे कडेन एकूच नांव आसा, लोकसभा आमकां कॅप्टन विर्यातूच जाय. हांवेंय चोयलां ते दुसरे कॅन्डिडेट तेको कितें आहा ते, जे दुसरे कॅन्डिडेट आसा, जे BJPचे उमेदवार आसा, कोण चडवलोय ना तेजेर. पूण हांव उलोवपाक सोदतां.
तेगे इंटरव्यूज चोयल्यार ते कॅमेरा उजीर हेच जाल्यार कोलाचे इशू ते खबर ना, माद्याचे इशू ते खबर ना, डबल ट्रॅकिंगाचे इशू, टायगर रिझर्वाचे इशू ते कांयच खबर ना. आनी ते खबर ना कित्याक ते न्यूज पेपर वाचना इट मस्ट बी, कित्याक ते वाचपाक कित्याक गरज आहा. शी इज जस्ट अ रिच गर्ल. Nobody wants to say it, but I'll tell you. She is just a rich girl. 1,250 crores आगे तेगे affidavit आत्ते फाईल केला. इतू पयशे आहाय. इतू पयशे आहाय जाल्यार do you think she has ever traveled in a bus? Does she know basin leakage जाता, molestation जाता, कित जाते basin ते खबर आहा आस्तली. She does not know what is happening in the poor person's house. By sort ta te dona, tege silk sari asota, tege makeup asota, and she's camera ready. And that is all. Amch bashin, oi amko ahay, ACs ahay, amkode amko hai gadi ahay. But we know what is the struggle because we have done it. We are all middle class. We are little bit upper, middle and lower class. We know what it is. तें खबर ना तें. आनी कितें आहा न्हू बीजेपी खबर आहा तेंगे साऊथ गोवाचो सीट गेल म्हणून इट्स रायट म्हणून कॅन्डिडेट्स लायक कंगना रनौत, कॅन्डिडेट लायक डेम्पो, कॅन्डिडेट लायक स्मृती इराणी एसो कॅन्डिडेट ते कित्याक सोदताय बिकॉज दे नो तेंगे बरो चलना म्हूण. सी कंगना रनौत तेगे तेगे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर गायल ना आनी हुंय कॉन्स्टिट्युएन्सीन गायला. कित्याक? बिकॉज शी इज अ फिल्म स्टार. सो तेगे वयर मोदीगे बरें एडवर्टिजमेंट जाता. इट इज ओन्ली फॉर एडवर्टिजमेंट. जे मनशाक जे कॅन्डिडेट जे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर तेंक जायत वोट पडपा नाय तिंगा तेमी एसो कॅन्डिडेट घाल्याय. फिमेल कॅन्डिडेट्स and candidates who are only for advertisement. And I am very ashamed with BJP. Not that there are expectations, but still ashamed. कित्याक जे ladies आहाय, जे women आहाय, तेंका completely कुशीक दवरला, completely कुशीक. जेन्ना तेका ये कॅन्डिडेटाक कसले क्वेश्चन इचाताय, कसले इश्यूचे इचाताय, ते दोना there is a man who comes to her rescue because she does not know anything. And this is the thing about BJP. They are not for women. They are not for women. And wherever they are going to lose, there they are putting the women. Magir sangpa jay no ticket dil mun. That is the only objective. Candidate Captain Viryat Ayla, I think he is entering. Alton MLA. तेंका येवपाक दिवचो. Please come on the dais. आनी मोडपाक म्हळ्यार आमचो आतां इंडिया अलायन्स आसा. प्लीज कम, प्लीज वेलकम. आमचो आता इंडिया अलायन्स आसा. दिस इज नॉट जस्ट काँग्रेस, दिस इज नॉट जस्ट गोवा फॉरवर्ड, दिस इज नॉट जस्ट आप, दिस इज नॉट जस्ट टीएमसी, दिस इज नॉट जस्ट एनी वन, बट इट इज एवरी वन. आणि इंडिया अलायन्स आसा म्हणून आमचे जे धाकधाकले डिफरन्सीस आहाय, जे धाकधाकले डिफरन्सीस आहाय, जे आमी पयलीं रायवल्स आहलोली ड्युरिंग असेंब्ली, वी वर रायवल्स. ऑल द पर्सन्स ओवर हियर वी वर रायवल्स. बट वी हॅव कम टुगेदर. एकूच आमचो उद्देश आसा की आमचो कॅन्डिडेट, आमचो उमेदवार कॅप्टन विर्यात हेकाच निवडून हाडपाचो. हात जो आसा, हाताचो सिंबल आसतलो, काँग्रेसाचो सिंबल आसतलो. हे सिंबलाचेर वोट करपा जाय. सगळ्यांक सांगपा जाय हात सिंबलाचेर वोट घालपाक म्हणून. आनी आमचे फ्रेंड्स आहाय जे आरजीक बी सपोर्ट करताय, तुम जाणाय आमचेच फ्रेंड्स ते
तांक हात जोडून विनंती कराय तेंचे डोंट फायट विथ देम दे लायक फायट्स सो डोंट फायट विथ देम पूण बॅग देम की ताणें आर्जीक सपोर्ट करप न्हू म्हूण दीस इज द नीड ऑफ दी आर बिकॉज आमी जाणाय मातशें तरी वोट फुट्टोले आमी एक्सपिरियन्सूय केला सो आमी जाणाय मातशें तरी वोट फुट्टोले आनी मातसो इम्पॅक्ट जातलो तरी पूण आमी जिखतली बट वाय डू टेक दॅट रिस्क सो बॅग युअर फ्रेंड्स आय एम बेगिंग यू प्लीज बॅग युअर फ्रेंड्स प्लीज डोंट गो फॉर आरजी आणि one last thing I want to say about AAP. Kejriwal, CM of Delhi, is working very hard. India has changed completely. हो आमचो एक इंडिया आसा जर मोदी मँगो हायल्यार आंब हायल्यार मोदी आंब हायल्यार अक्षय कुमार ते विचारता आम कैसे खाते हैं ऐसे हाथ खाते हैं वैसे खाते हैं जेन्ना मोदी आंब खाता आणि आता बाब केजरीवाल जेन्ना तेक आम जाय जेली भितर तेक आम जाय जाल्यार दिल्ली हायकोर्टान तो ईडी मोटा चोय तर आपणागे प्रेशर वाडोवपाक आपणागे डायबिटीज वाडोवपाक आम खाता म्हणून सो देर इज अ डिफरन्स फ्रेंड्स इन वेन मोदी ईट्स आम एंड वेन अदर पीपल ईट आम दॅट इज अ प्रॉब्लम ऑफ how they have made India today. This is what they have done to India. We need unity. It is the need of the hour. So please, 7th May, vote for hand only, come what may. Thank you. चड डिवोट करूं बाय सेवला एक अलायन्साचो सारको एक डायरेक्ट पिक्चर तुमच्या मुखार अलायन्साचो हांगा आसा आतां गेल्ले खेपे बाय सेवला टीएमसीचेर वचून आतां हांव पळयतां फातोर्डा मतदारसंघांतले गेल्ले खेपेचे आपाचे उमेदवार बाब संदेश तेलेकार सगळ्यांनी टायम मातसो सांबाळता माचेर आशिल्ले गोंयच्या ओपोजिशनाचो एक खडेगांच आवाज बाब विजय सरदेसाय आमच्या केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार बाब एल्टन बाकी बाय सिओला बाकी सगळे मानेस्त आनी म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो आयज कदाचित तुमकां आमकां सगळ्यांक बरोबर पळोवन खूब जाणांक अजाप जावपाक शकता पण आमी बरोबर कित्याक आयले हें समजून घेवपाची आज गरज आसा जो देश ज्या देशा बद्दल आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा ज्या देशाचें नांव घेतलें की आमची छाती आपोआप वयर येता मुखार येता आनी आमी भारत माता की म्हणलें की जय आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तो देश आज खंयच्या वाटेन चल्ला खंयच्या दिशेन चल्ला हें आज आमी सगळ्यांनी हाजेर विचार करपाक जाय आज जो फेक राष्ट्रवाद आसा जुटा राष्ट्रवाद म्हणजे जाका एक्चुअली देशाचे कांय पडलेलेच ना अशे मनीस राष्ट्रवादी जावन आमकां भाशण दितात आमकां सांगतात की देश मुखार वचपाक जाय पण खऱ्यांनी देश मुखार वचना हे आमी प्रत्येक जाण जर आमच्या स्वताच्या घरान पळयलें जाल्यार आमकां समजून येतलें आयज ज्या जाग्याच्यान 2010 हांच्यांनी सत्ता हातीन घेतिल्ली 2014 ज्या टायमार बीजेपीन सत्ता हातीन घेतली त्या टायमाच्यान आयज म्हणल्यार कॉमन मनशाचें घर जें म्हाका दिसता एक 5 ते 10 हजारांक चलतालें आज आमकां 20,000 पावता मागीर कसलो प्रोग्रेस जालो खंयचो प्रोग्रेस जालो प्रत्येक गोष्ट सामान्याक लागपी सामान्य मनशी कॉमन मनीस जो आम आदमी आसा ताका लागपाची प्रत्येक गोष्ट पेट्रोल जावं दाळ जावं दूध जावं साखर जावं सगळ्यो म्हणजे घरांतली प्रत्येक वस्त शेतकार भावांक लागपी प्रत्येक जे तेंचे साहित्य आसा शेताचें तें सगळें म्हारग जालें कितें सवाय जाला सगळें म्हारग
आमचे आयुष्य सोपे जावना, आमचे आयुष्य दिसान दीस डिफिकल्ट जायत गेले. अशा परिस्थितीन जर आमी ह्या फेक राष्ट्रवादा बरोबर रावले, त्या फेक नॅशनलिझमा बरोबर रावले जाल्यार हो देश मुखार वचपाक ना. आमी काबार जातले आणि जर आमी काबार जाले जाल्यार हो देश केन्नाच उरपाना. कित्याक देश म्हणजे कोण? आमी. हांगा बशिल्लो प्रत्येक मनीस म्हणजे गोंय आणि हांगा बशिल्लो प्रत्येक मनीस म्हणजे देश. देश हो मनशांनी जाता, जाग्यांनी आणि जमनीनी जायना. हो मनीस सांबाळपाचो इम्पॉर्टंट आसा. आणि त्याच खातीर खरें तर 2017 पयलीं हांव सदांच जेन्ना पॉलिटिक्साक न्यू आशिल्लो, जेन्ना हांव पॉलिटिक्साक फॉलो करपाक लागलो तेन्नाच्यान I used to admire Vijay Bab. I used to always admire Vijay Bab. 2017 एक गोष्ट घडली आणि तेन्नाच्यान मातसो फोकस हाल्लो. पण ताच्या नंतर आता परत तो फोकस आयला आणि म्हाका दिसता 2022 नंतर आज म्हणल्यार जावं ताच्या नंतर सुद्धा ताच्या पयलीं 1 वर्सा सुद्धा विजय बाबाचे गोंयच्या ऑपोजिशना बरोबर जे काम आसा ते खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें आसा. आणि एक ऑपोजिशन मनीस आसून सुद्धा आज हांव सांगता की आय एप्रिशिएट विजय बाब फॉर बीइंग अ व्हेरी स्ट्रॉंग ऑपोजिशन, फॉर बीइंग द वॉइस ऑफ द ऑपोजिशन. म्हणजे खरं तर एक हुशार, जिद्दी, ब्रिलियंट भुरगो, पण मातसो मस्ती पॉलिटिशियन. पण जाय आयच्या जगान जाय, कित्याक हांच्या बरोबर शाणो आनी बरो सादो जावन कोताक येना. जी भाजपा आज साद्या मनशाचे ट्रिटमेंट दिवपाक लागला, सादे मनशाक म्हणपाक जायना. हांव म्हणटा तुमकां एक सादें एग्जाम्पल, श्री अरविंद केजरीवाल. ज्या मनशान देशाच्या एज्युकेशना खातीर इतलें काम केलें, देशाच्या हेल्थ मॉड्युला खातीर इतलें काम केलें, त्या मनशाक जर आज आपल्यो गव्हर्मेंट एजन्सीज यूज करून तो जर भितर उडोवपाक शकता जाल्यार आमी सामान्य मनीस ताच्या खातीर कांयच ना. आयचें जें इलेक्शन आसा तें इलेक्शन खंयचोय धर्म वाचोवपाक न्ही भावांनो आनी भयणींनो. खूब जाण म्हणटात की धर्म वाचोवपाक जाय जावं मायनॉरिटीक वाचोवपाक जाय. नो, आय बॅक टू डिफर. आयचें जें इलेक्शन आसा ते आमचो फ्रीडम वाचोवपाक जाय. आज बारीक मनशाक जर कितेंय जर उलयतलो जाल्यार तो फ्रीडम ना. आज प्रेसाक फ्रीडम ना. आज तो कोणूय आसूं, बऱ्यांतलो बरो बिझनेसमॅन आसूं, ताका फ्रीडम ना. ईडीची कारवाई जाता, मागीर कितें जाता तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे आयचो जो इलेक्शन आसा तें इलेक्शन आसा फक्त आमचो प्रत्येकाचो फ्रीडम. कित्याक आमकां जर फ्रीडम आसलो जाल्यार आमी धर्म सांबाळटले, आमी बाकीच्यो गोश्टी सांबाळपाक शकतले. नाजाल्यार आमच्यान सांबाळपाक जातलें? आमकां जर फ्रीडम ना जाल्यार आमच्यांनी आमचो धर्म, आमचें घर, आमचो देश सांबाळपाक जातलें? ना, जावचें ना. तर हो आयचें जें इलेक्शन आसा तें इलेक्शन आसा आमचो प्रत्येकाचो फ्रीडम वाचोवपाचें इलेक्शन. आनी म्हणून भावांनो आनी भयणींनो, आमी सगळे एकठांय आयला. आज आमचें एकठांय येवपाचें कारण एकूच आसा, हो देश. हो देश जर सांबाळून मुखार डेमोक्रेसी जर वाचोवपाक जाय जाल्यार आमचे एकठांय येवपाची गरज आशिल्लें. आमच्या मदीं कितलेशे डिफरन्सीस आसतले, ते डिफरन्सीस सायडीन दवरून आमी फक्त हो देश आनी ह्या देशाची डेमोक्रेसी वाचोवपा खातीर बरोबर आयिल्ले आसा आनी हाज्या मुखार सुद्दां बरोबर रावतले. एका वेळार एक भाशण आयकलें हांवें काही वर्सां पयलीं, ये देश नहीं बिकने दूंगा. पण आज देशाची संपूर्ण म्हणजे देशाचो जो रिझर्व फंड आसा तो काबार केलो. देशाचें जे रिझर्व भांगर आशिल्लें तें काबार केलें. देशाची रेल सेवा प्रायव्हेट कंपनीक दिवन काबार केली. देशाची स्टेशनां प्रायव्हेट कंपनीक दिवन काबार केली. देशाचे एअरपोर्ट प्रायव्हेट कंपनीक दिवन काबार केली. सगळो देश विकपाक सरला. आनी कोणाक विकपाक सरला? 2च इंडस्ट्रियलिस्ट आसा ह्या देशांत. बाकी कोण धंदेकार नाच अशें दिसता. आनी गोंयांत परत सेम सपोर्ट कोणाक आयलो कॅन्डिडेट म्हणून? एक बिझनेसमॅन. कित्या खातीर? 2018 ह्याच बिझनेसमॅनाच्या घराचेर रेड जाल्ली, ईडीची रेड जाल्ली. म्हाका दिसता तेन्ना कॉम्प्रोमायज केल्लें तें आज ताका टिकेट दिवन तें सेटल केला. सो एकूच मागता की जे डिफरन्सीस आमचे मदीं आसा आनी स्पेशली म्हजे जे क्रिस्तांव भाव आसा, मुस्लीम भाव आसा, तुमकां सांगपाक पळयता, खुबशे एफर्ट्स जातात की तुमी डायवर्ट जावचे. मागीर ते आरजीच्या थ्रू आसूं
जावं थोडे आमदार जे फाटले खेप काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेले ते आज पाद्रींचेर उलोवपाक लागले, ते आज चर्चीचेर उलोवपाक लागले की चर्च मिसगायड करता अशें लोकांक सांगपाक लागले. हांच्या खंयच्याय स्टेटमेंटाक तुमी बळी पडनाकात. हांचे जे तुमकां सांगप आसा तें आयकनाकात. ह्या कानान आयकात, त्या कानान सोडून दियात. आनी तुमकां जें करपाक जाय, हो देश वाचोवपाक जाय, तुमचें फ्रिडम वाचोवपाक जाय जाल्यार एकूच ऑप्शन आज आमचे कडेन आसा आनी तें म्हणजे इंडिया अलायन्स. तें म्हणजे येस. थँक्यू. देव बरें करूं. हे आशिल्ले आपाचे राज्य वायस प्रेसिडेंट, स्टेट वायस प्रेसिडेंट बाब संदेश तेलेकार. संदेश तेलेकाराच्या भाशणाक एक मुद्दो जोडटा हांव की आज आमकां जर ताणें म्हणलां की धर्म वाचोवपाचो, बाकी कितें वाचोवपाचें, डेमोक्रेसी वाचोवपाची, हांव ताज्या वचून म्हणटा आमकां जर हें इलेक्शन लास्ट म्हण नाका. आतां ह्या इलेक्शनाक जर परतो मोदी सरकार आयलो, फुडलें इलेक्शन ना. फुडें ह्या देशाचेर डिक्टेटरशीप येतली. देर विल नॉट बी एनी मोर इलेक्शन. सो ते बंद करपा खातीर ह्या खेपेक आमकां इंडिया अलायन्साचें सरकार जाय आनी ताका लागून आमकां सावथ गोवा मतदारसंघांतल्यान इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेट धाडपा जाय. हांव मागता आदले वायस चेअरपर्सन बाय बबिता आगले हाजे कडेन ताणें 2 शब्द सांगपाक. वायस चेअरपर्सन बाय बबिता आगले. हॅलो, अ व्हेरी गुड इवनिंग सगळ्यांक. माय मोगाचो येवकार माचेर बशिल्ल्या सगळ्यांक आनी तुमी ऑडियन्सांत आशिल्ले त्या सगळ्यांक. आज खूब जाणांनी विजयाक म्हणले गोंयचो राखणदार म्हणून. आनी जेन्ना एक आमचो गोंयचो राखणदार, जसो आमचो मडगांवचो राखणदार दामबाब आसा, कितेंय जाल्यार आमी पयलीं दामबाबा म्हऱ्यांत वतात, हय काय ना? खंयचोय समाज जावं पयलीं आमी दामबाबा म्हऱ्यांत वतात नाल्ल दवरपाक. आनी जेन्ना आमी गोंयकार विजयाक एक पदवी दितात की तूं गोंयचो राखणदार म्हणून, आनी जेन्ना विजय आमकां सगळ्यांक आपयता तेन्ना म्हाका दिसता आमी आमची तकली बाजून काडून दवरया न्ही. आनी त्या गोंयच्या राखणदाराचेर विश्वास दवरून तो जे पळय आमकां कितें सांगता त्याच उतराक मान दिवन आमी मुखार सरुया. आज तो आमकां कितें सांगता? आज तो आमकां सांगता की पर्सनल डिफरन्सीस, रिलिजियस डिफरन्सीस, बारीक सारीक आमचे जे पळय कितें कोणाचेर द्वेश आसा, खंयच्या पार्टीचेर द्वेश आसा, खंयच्या कॅन्डिडेटाचेर द्वेश आसा, ते तुमी विसरात आनी फक्त एका चित्तान, एका फोकसान मुखार वचात आनी कोणाक मत मारात? काँग्रेसाक मत मारात, हाताक मत मारात. कॅप्टन विर्याटो हो आमचो कॅन्डिडेट. खूब जाणां आमी कॅप्टन विर्याटोक तितली बरी तरेन वळखना, पूण जेन्ना आमी आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटाचेर पूर्ण विश्वास दवरून ताणें सांगिल्ल्या उतराक मान दिवन तो जे पळय आमकां सांगता तें कर म्हणटात, तर तेन्ना हांवूय तुमकां एक रिक्वेस्ट करता की आमी तेंच करपाक जाय म्हणून. भावानो आनी भयणानो, सद्या गोंयचें राजकारण कितें चल्लां तें सगळ्यांक खबर आसा. विजयान प्रत्येक फावटी ऑपोजिशनाक कशे तरेन कितले पॉयंट्स मांडल्यात तेय बी खबर आसा. आनी ताजेर कितें जाल्लें आसा, ही इज द सोल वॉयस ऑफ ऑपोजिशन. आनी लोक खंय आसात ऑपोजिशनाचे उलोवपी? सॉरी अबाउट दॅट, पण आय थिंक ही इज द सोल वॉयस विच इज हर्ड बाय एवरीबडी, ऑल द गोवन्स. आनी म्हाका दिसता तुमी सगळे आमकां म्हणजे हांव सांगता ते अग्री करतले. बीजेपीन लिटरली गोंय विकिल्लें आसा. तुमीच पळयात न्ही, म्हादेय विकली, आपली आवय विकली. डबल ट्रॅकिंग इंजिन जालें, डबल ट्रॅक जालो हाजो कोला खातीर. व्हडलो तो तामनार प्रोजेक्ट जालो. तो तामनार प्रोजेक्ट थंय कर्नाटकान कॅन्सल केलो, पूण गोंयचो सरकार घेवन बसला. खंयचो तुमकां आज असो गव्हर्मेंट मेळटलो ज्या कडेन खुद्द हायकोर्टांनी सांगता की तुम्ही टायगर रिझर्व करचे आनी ते न करपा खातीर गव्हर्मेंट परत हातूंक वता, कोर्टाक वता. इजंट दिस रिडिक्युलस? म्हणजे हाची सारकी इतली लज्जास्पद गोष्ट ना. म्हणजे प्रत्येक कडेन तुम्ही गोंय विकपाक पळयतात. सगळे कडेन लेबर गेट स्कॅम. कला अकॅडमीच्या बाबतीत कितें जालां? कला अकॅडमी तर तांणी सामकी खावन काबार करून दवरल्या. भावानो भयणानो, पयरूच हांव एअरपोर्टाचेर वयल्यान येतालें, गोंयच्या एअरपोर्टाचेर पावलें आनी तुमकां खूब जाणां जे पळय फ्लायटीन, आतां सगळीच फ्लायटीन ट्रॅवल करता म्हणटून,
एअरपोर्टाचेर तो एक चकचकीत पळय सामको बाथरूम केल्लो आसा. व्हडलात एक नवो सुंदरसो बाथरूम केल्लो आसा. लिटरली एक वर्सा भितर त्या बाथरुमाक सगळो खिळखिळीत जाल्लो आसा. सगळ्यो लादयो पडिल्ल्यो आसात. ते कितें काय म्हळ्यार दारां कुस्कुरून पडिल्ली आसात. ही आयच्या बीजेपी सरकाराचे इट्स कायंड ऑफ अ रिप्रेझेंटेशन ऑफ बीजेपी सरकार. तो आमकां कॉमन मनशाक कितें दिता तो. विमेन एम्पावरमेंट खंय गेलो. तुम्ही सदांच म्हणटात की बीजेपी आपल्याक स्वताक म्हणटा की वी आर फॉर विमेन, बायलांचो विकास करपाक जाय. भावानो आनी भयणानो, आज तुम्ही खंयच्या पोस्टाचेर बायलांक पळयतात आनी कितलींश्या बायलांक तांणी मुखार काडला. आणि आज बायलांक मुखार काडला ते सुद्धा एका उच्च जातीच्या वरच्या लेवलाच्या इकॉनॉमिकली खूप स्ट्रॉंग आशिल्ली बायलेक मुखार काडला. म्हाका त्या कॅन्डिडेटा बद्दल चड उलोवपाचें ना, आमी आमच्या बद्दल उलोवया. पूण मूळ म्हणजे अशें की बायलांचो विकास कितपर्यंत जाला. ह्यो सगळ्यो जर गोश्टी जर तुमी तकलेक घेतल्यो तसल्यार आमकां हो सरकार मुखार जाय काय नाका. आनी सेकंडली ताज्याचे खंय भायर आयचें जें पळय एक इलेक्शन आसा, तें इलेक्शन आमचो फुडार घट्ट करपा खातीर, आमचें गोंय विकपाक न दिवपा खातीर हें इलेक्शन. अँड टुडे वी हॅव टू प्रूव अ पॉयंट. कित्याक आज जर आमी बीजेपीक जर जिखपाक दिलें तसल्यार मुखावेली इलेक्शनां जायत काय ना होय एक भंय आसतलो. आमची डेमोक्रेसी उरतली काय ना हो भंय आसतलो आमकां. तुमकां डेमोक्रेसी जाय काय तुमकां ऑटोक्रेसी जाय. तुमकां आज गोंय आमचें मणिपूर जाल्लें जाय. कांयच आवाज येना तुमचे कडच्यान. ना, तशाच पोट तिडके मुखार वचात आनी 7 तारखेक हाताचेर मत मारात. बाप जुजे मारी मिरांडान 14 तारीख म्हणटा हांवूय मातशें घुसपलें. आनी 7 तारखेक आनी तुमी किरिस्तांव लोक तर हाचेर आज विचार करपाचो हें आसा की इतले लो लेवलाचेर ते गेल्ले आसात की तुमी फुकट ती बेलांतरी ट्रेन दवरतात. तुमी आमच्या गोंयकारांक इतलो लाचार करपाचो विचार आसा तुमचो आनी तुमकां दिसता की गोंयकार हाका फसतलो म्हणून. भावानो आनी भयणानो, सतर्क रावात. कोणीय तुमचे मत फोडपाक आयल्यार ताजेर विश्वास दवरनाकात. आनी जशें तुमच्या गोंयच्या राखणदारांक उलो मारला तेन्ना 7 तारखेक तुमच्या मुखार एकच सिंबल आसतलें आनी तें म्हणजे हाताचें. म्हजी 2 उतरां आयकून घेतली हाजे खातीर थँक्यू म्हणटा. थँक्यू. आम्ही लहान असताना एक बरे पद आशिल्ले, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन के हिंदोस्तां हमारा. इकबालाचे एक सुंदर पद जे म्हाका दिसता इंडिया अलायन्साचे पद. जातूं भितर हांगा ह्या इंडिया अलायन्सा भितर सगळ्या जातीक सगळ्या धर्माक एकठांय घेवन वचपाचो प्रयत्न चलता. वेरेज जे अपोजिशन आसा, जी सत्ताधारी पक्ष आसा तो पोलरायझेशन करपाक सोदता. एक विशिष्ट जमातीक एक बाजून व्हरून हे इलेक्शन करपाक सोदता. सो आमी सगळ्यांक मागतात की हे इलेक्शन सगळ्यांनी सादूर रावन चतुर रावन करचें पडटलें आनी 7 तारखेक आमकां मुखार सरचें पडटलें. आमच्या अपोजिशनाचे लिडर बाब युरी आलेमांव हांगा येवन पाविल्ले आसात. मागता तांचे लागीं की माचयेर येवन आपली बसका घेवची. बाब आपाचे बाणावलेचे आमदार बाब वेंजय वेगस पाविल्ले आसा. मागता ताणें येवन आपली माचयेर आपली बसका घेवची. हांव मागता पक्षाचे सरचिटणीस बाब मोहनदास लोलयेकर ताणें आतां आपलें उलोवप करचें. बाब मोहनदास लोलयेकर. विरोधी पक्षनेता युरी आलेमांव, बाणावलीचे आमदार वेंझी, आमचो केपेंचो हेल्टन आनी गोंयचो राखणदार म्हणजे पयर इंग्लंडाक जाका गौरव केला ते आमचे विजय सरदेसाय, माचयेर बशिल्ले हेर मानेस आनीक हांगा जमिल्ले भावान आनी भयणां, सगळ्यां कडेन सगळे उलयला. आनीक उलयतना सांगला की हे एखादी इलेक्शन लास्ट हांव म्हाका याद जाता 2014च्या
इलेक्शनाक हांवें सांगिल्लें की मोदी जर तेन्ना फर्स्ट टायम मोदी निवडून येयला, मोदी जर निवडून येत तर ह्या देशाची वाट लागतली म्हणून. ती वाट आतां लागिल्ली आहा हें लोकांक कळण चुकला, सबंद इंडिभर कळण चुकला. आनी दुसरो प्रश्न असो आसा की हांव म्हारगायेचेर हाजेर कांय उलयना. म्हारगाय बी ती मागीर, प्रश्न प्रत्येकाच्या अस्तित्वाचो. आनी ही जी लढाई आसा ती काँग्रेस विरुद्ध बीजेपी बी काय ना. ही लढाई भारतातले लोक आनी बीजेपी, मोदी, बीजेपी सुद्धा म्हणना, मोदी आनी अमित शाह जो तडीपार केल्लो गृहमंत्री आनी मोदी हांच्या विरुद्धांतल्या मोदी बीजेपीचे सुद्धा सगळे भितात. ते तांकां खबर आहा की तो काट भितर उडयता म्हण मोदीक. आनी मोदी जाणा की आपूण निवडून येना म्हण ताणें स्लोगन दिला अब की बार 400 पार म्हणून लोकांक तो एक. आनी कशें जाला की सबंद मिडिया जो आसा, जो आमी टीव्ही पळयता, म्हाजे कोतान हांवें टीव्ही पळोवपाचो बंद केला सांगपा म्हण. हांव टीव्हीचेर एकूय चॅनलाचेर बातमी पळयना की ती बातमी पळोवपाची उरना. ती बातमी न्ही, ते बीजेपीचे मोदीचे मुखपत्र, ते ताचो वॉयस, आनी ते मिसगायड करता की 400 पार की काय ना. आनी 400 पार जर येता अशें असत दिसताले तर बाकीचे आमदार आनी खासदार पळोवपाची ताका गरज नाशिल्ली. कोणाकूय जाका दिसता, फाल्यां जर म्हाज्या पार्टीक दिसता की आमी विधानसभेक 30 येता 40तले, तर म्हाका दुसऱ्या कडेन हेल्प घेवपाची गरज ना. हाका खबर आसा खाऊंगा नहीं खाने दूंगा असो जो म्हणणारो तो अजित पवाराक भितर घेता. हांव तुमकां एकच एग्जांपल दिता की अशोक चव्हाण जो जाचेर आदर्श घोटाळाचो हें आशिल्लो, तो 4 दीस पयले विरोधकाच्या निर्भय बनो म्हणची सभा, त्या सभेक अटेंड जाल्लो. आनी 4 दिसां नंतर तो बीजेपीक गेलो. बीजेपीक वचचे पयले तो प्रामाणीक मनीस. तो कित्याक तो सांगता, तो आमगेले हाजे भशेन न्ही, मडगांवच्या आमदारा भशेन न्ही, तो प्रामाणीक मनीस. तो कित्याक तो सांगता, ताणें आपल्याल्या कार्यकर्त्यांची मिटींग घेतली, आपल्याल्या सगळी कार्यकर्त्यांची मिटींग घेतली. आनी ताणें सांगलें की आपल्या कडेन 2 पर्याय आहा. एक, आपणें जेलार रावपाचें, ना जाल्यार बीजेपी वचपाचें. आपल्याक दिसता आपूण बीजेपीक गेले जाल्यार जेलार रावचें पडचें ना म्हूण तुमगे सगळ्यांची माफी मागून आपूण बीजेपीक वता. हे अशोक चव्हाणान सांगलें. तो स्वता कडेन प्रामाणीक आशिल्लो, निदान बाकीच्या भशेन केलें ना. देवान सांगलें म्हण गेलो, आनी कोणी सांगलें म्हण गेलो अशें काय म्हणला. ताणें आपल्याच्या कार्यकर्त्यांक विश्वासान घेतल्यान सांगलें आपल्याली परिस्थिती अशी आसा. आज गोंय इंडियेक भर अशीच परिस्थिती आहा की जर तूं कोत उलयता आतां पळय, हेमंत सोरेन भितर, केजरीवाल भितर, म्हणजे तूं प्रत्येकाक भितर उडोवपाक पळयता. आनी ही लढाई भितर उडोवपाची हाजी प्रश्न ना. हांव हांगा बशिल्ल्याक मुस्लीम भावांक मुद्दम सांगता की पयर आमचो शेजारचो आमदार गेलो आनी म्हणपाक खंय आपल्या इज्जत का सवाल आयली. मुस्लीम वस्तीक गेलो आनी सांगलो इज्जत का सवाल आयली. ताका खरें म्हणजे विचारपाक जाय तुजो इज्जत का सवाल आहा, आमचो जगपाचो सवाल आहा. आमी फाल्यां मोदी आयल्यार जगतले काय ना, आमी कितें खातले, आमी कितें पितले, आनी आमी कसले ड्रेस घालतले, हो सवाल आहा. हांव मुद्दम सांगता, हांगा निसर्ग सुविधारय आसा, ताका सांगता मुद्दम की बीजेपीचे मोदीचे सरकार जर हे तर भारतांतल्या लोकांनी कसलो ड्रेस घालप, कसले कपडे करप, कितें खावप, हे तो सांगतलो. हे आमकां जाय काय ना ते पळोवपाक जाय. देश बरबाद जाल्या बरोबर आमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा आनी ह्या अस्तित्वाक लागून आमी ते हें करपाक जाय. दुसरे तो एडवर्टायज करता 80 करोड जनतेक 5 किलो तो रेशन दिता. सद्दां ते एडवर्टायज भायर ते होल्डिंग दिसतात. म्हणजे हे वॉर फाल्यां जर विजय बाबान जर सांगलें की फातोर्डा इतले लोकांक गरिबांक आपूण हें दिता, गरिबांक वयर काडपा पळय मरे. 80 कोटी जनतेक 5 किलो रेशन आनी 5 किलो रेशनान पोट भरता. ती एडवर्टायज करता 5 किलो रेशन. लज दिसपा जाय आशिल्लें. आमचे जे लिडर आसात सगळे जे काँग्रेसींतल्यान आतां बीजेपीक गेल्या, तेय तशें म्हणटा 80 कोटी लोकांक 5 किलो रेशन. हे तूं 80 कोटी लोक मान्य करता की भारतांत गरीब आहा, तांकां 5 किलो रेशनाची गरज आसा. हांगा प्रशांतान म्हणलें भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना न्ही, भिवपाची गरज आसा. जर परतो मोदी आयलो तर भिवपाची गरज सगळ्याक आसा. जर तो आज चीफ मिनिस्टराक भितर उडोवपाक शकता, जर तो आज खासदाराक भितर उडोवपाक शकता, तर आमच्या सारक्या बारीक लोकांचो चिल्लर म्हण भिवपाची गरज आसा. आनी भिवपाची गरज आसा म्हण तांकां ह्या खेपेक मतदान करपाक दिवपाक जायना. हें प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. आतां धर्माच्या नांवान फोडपाचें पळय. आतां जायत जाण, हांव हिंदू, हांव देव मानता, पूण हांव देव मानता म्हाज्या घराक म्हाज्या आजी बापूय.
तो सार्वजनीक हितून मागीर देवाचें हें म्हाका कांय लागना, म्हाका दुसऱ्या धर्मा कडेन उलयतना कांय लागना. अनेक बाकीच्या धर्माचे म्हाजे फ्रेंड आहात, एकमेका कडेन आमी वतात, आमी ईदा वतात, आमी क्रिसमसा वतात, ते चवथी येतात, आमी सगळे थंय प्रश्न सार्वजनीक हितून कांय ना. ताणें खरें म्हणजे ह्या बीजेपीन आमच्या हिंदू धर्माचो अपमान केला. कसो अपमान केलो आतां? तो म्हणटा 500 वर्सां राम भायर आशिल्लो, आपल्यान बांदून दिली म्हण. म्हणजे 500 वर्सां राम आमगेर रस्त्यार आशिल्लो. आमचो एक हिंदूक कापसना ताचेर विचारपाक, अरे 500 वर्सां आमचो जो रामदेव आसा, जो देव तो रस्त्यार आशिल्लो, मोदी येवचो पडलो ताका बांदून दिवपाक आनी घर दिवपाक. एक हिंदू कापसा चलना की विचारपाक, अरे तूं कोण, तूं रामाच्या वयर ओडलो, जो 500 वर्सां नंतर तो हें केलो म्हणटा. राम आमचे देव आशिल्ले ते देव आसतैच आहात, तुवें कितें केलं? सो हिंदूंनी बी हें जावपाची गरज आहा. हांव वता प्रत्येक व्हॉट्सएप युनिव्हर्सिटीचेर, रामाक घर दिलें, 500 वर्सां नंतर रामाक घर दिलें. राम रस्त्यार आशिल्लो, राम आपल्याल्या जाग्यार आशिल्लो, राम आमचे बाकीचे देव आहा ते प्रत्येक हाचेर आसात. थंय मोदी घेवपाची गरज ना. पूण मोदीन एक आतां सबंद इंडियेक हें केलां की आपूण सगळे देवाच्याच एक वयर म्हणून. तो पयर एक कोण तरी महंत सांगता की तो ब्रह्मा म्हणून. अरे मोदी ब्रह्मा म्हणटा म्हळ्यार आमगे देव म्हणटा. आनी कितें जायत जाण अशें म्हणटा की बीजेपी कडेन कार्यकर्ते आहा, बीजेपी कडेन भरपूर कार्यकर्ते आहा म्हणटा. आनी उलयतना अशें म्हणटा बीजेपी कडेन कार्यकर्ते, बीजेपी कडेन कार्यकर्ते ना, बीजेपी कडेन गुलाम आसा, स्लेव. पयले अरब कंट्रीक स्लेव उरताले, तशे स्लेव आहात. तांकां कापसताना एक शब्द उलोवपाक की बाबा हें चुकता जाल्यार चुकता म्हणून सांगपाक. सो आज गरज आहा की देश वाचोवपाचो. ही लढाई काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट निवडून येता, इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेट निवडून येता काय ना, ही लढाई आमी निवडून येता काय हाचेर आहा. आमचो प्रत्येक भारतीय निवडून येता काय ना ताचेर आहा. मोदी आनी ताचो तो तडीपार मित्र खरे तडीपार जावपाच्या भारतांतल्यान, तेन्ना आमकां भिवपाची गरज ना म्हणपाक मेळटली. ना जाल्यार ह्या दौरात तुमी गर्वात ना, जर आमचो कॅन्डिडेट येना, भारतांत जर परत येता तर भिवपाची गरज आसाच आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब मोहनदास. आतां मागता आमचे बाणावलेचे आमदार बाब वेंद्री वेग आसा जे जागी ताणें आपलें उलोवप करपाक. बाब वेंद्री. देव बरी सांज दी सगळ्यांक. गुड इवनिंग एवरीवन. माचयेर आशिल्ले तुमचो फातोर्डेचो आमदार आमचो कलीग बाब विजय सरदेसाय, LOP बाब युरी आलेमांव, आमचो केपेंचो आमदार बाब एल्टन आनी हेर सगळे पार्टीचे वांगडी. आज जेन्ना आमी हांगा इंडिया अलायन्स हे माचयेर सगळे एकठांय जावन उलयताय, आज पयले सुवातेर हांवूच म्हाका दिसता तुमच्या आमदाराचेर आमी खूब उलयल्ले आहा, खूब एकामुखाचेर आमी पॉलिटिकली भाशणां दिल्लीं आहा. पूण आज जेन्ना आमी चिंतता इतले करून 70% वोट आमी सगळ्यांनी आमचे मदें घुसपागोड करून उडयल्लो. आज जरी तरी आमी हें पयलीं रियलायज जाल्ले, हो 70% वोट 2022 2017 हो सगळो वोट आमचे मदें डिवायड जाल्लो. आनी आज हो सगळो वोट आज हे मेजार एकठांय जावन तुमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. सो जे भाशेन 2017 आम करूंक जाय आशिल्लें, 2022 आम करूंक जाय आशिल्लें, बट इट इज नेवर टू लेट. 2024 आमी आज 70% हे माचयेर आसात, उरलाय ते 30% तामगेले. आनी तांगे 30%ची मारगाय तुमकां सगळे 70%ची मारगाय आहा तशीच आहा. तांचोय गॅसी सिलिंडर 1000 रुपया आहा, तुमचोय गॅसी सिलिंडर 1000 रुपया आहा. तुम्ही 95 रुपीज पेट्रोल घालून तुम्ही हांगा आयिल्ले आहा, तेवूय 95 रुपीज घालून ते पेट्रोल घालून ते आज दुखेन आहा. सो आज हांव एकूच सांगूंक सोदता, आज गोंयांत आनी आख्खे देशभर ही युनिटी गरजे आशिल्ली आनी ही युनिटी आमी करून दाखयल्या. आमचे मदें जो भेदभाव आहा तो सगळो आमी एक कडेन एकठांय करून ही मूठ केली आहा. तेच भाशेन प्रत्येक हो फातोर्डेचो जो लोक आहा, कार्यकर्ता, तुम्ही दुसरे कार्यकर्ता तेंगेले भाजपाचे तांकां सांगपा जाय की तुम्ही तेंचे बारा भोंवा, पूण वोट मारा इंडिया अलायन्साचे कॅप्टन विर्यातोक आनी जात तितली मॅक्सिमम वोटां आज फातोर्डेची भोंवाय तेंचे बारा खायाय पियाय, पूण वोट माराय तुमगे गॅसी सिलिंडर उण करपाक, वोट माराय देश सर्वा करपाक, वोट माराय गोंय सर्वा करपाक.
आनी मायाचे 7 तारखेर तुमचो वोट वचपा जायो आमचो इंडिया एलायन्स कॅन्डिडेट कॅप्टन विर्यादोक आनी आय थिंक दिस शूड बी द विक्ट्री फॉर गोवा अँड गोवन्स आनी हे आज तुमगे आमदारान आज दाखयलोले आहा तो आज जेन्ना उलयता जेन्ना असेंब्लीत उलयता तुम सगळे जाणाय आज सगळे एकठांय जावन कितलो प्रयत्न केलो आहा हे सरकाराक आमी हे करपाक आनी आज प्रत्येक बार सगळ्यांक हुंय जाल्यार हुंय एक ना जाल्यार एक धमकी दिलोली आहा कोणाक शोकॉज नोटीस धाडटाय कोणाक ईडी धाडटाय कितें ना जाल्यार कितें भिवून दवरले आहा आज आमगेलो आम आदमी पार्टीचो अरविंद केजरीवाल तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आज ताका भितर घायल्लो आहा ताका पयस दिली म्हूण भितर घायल्लो म्हणजे कायदो काडलो आहा की तू कोणाचें नांव सांग आनी तुवें नांव सांगिल्लें जाल्यार तुवें प्रूव करपा जाय आनी असले कायद्यान बेसलेसली ताका भितर घायलो सो आज हो राग जो आहा प्रत्येक जो मनीस आहा प्रत्येक जो वातोडदारकार आहा जो राग आहा हो राग तुमी मायाचे 7 तारखेर काडपाक जायो आनी हांव फकत मागता आमकां मेजॉरिटी जे भाशेन आमी 70% आहा ते माचेर हे 70% आहा ते 90% 20% पूण तेंगे ओडून काडपाक प्रत्येक तुमी आज वावर करपाची गरज आहा 15 दीस उरलो हय एकठांय जाय मूट कराय आनी म्हाका हे झूज 90% फातोर्डा वोटींग विर्यादोक कॅप्टन विर्यादोक तुमी हाडचो म्हणून हे म्हजी मागणी हे सांगून देव बरें करूं थँक्यू देव बरें करूं बापायजी ह्या दिसा पावणी सुरू जाला पावतो सागर पळय पावणी काय पंचाक काय कावन्सिलर काय तांणी एक रेट लायलो तांगेली आनी त्या प्रमाणे कित्याक ते 1000 crores वर्सेस आमगेलो कॅप्टन देशाभिमान देशा खातीर राखण करपी आमचो सैनीक आनी ह्या सायडीच्यान दुसरी सायडीच्यान इंडस्ट्रियल बरी इंडस्ट्री सो आमकां पयशे येवपाचे नात आमकां ह्या खेपेक कमी पयशा भितर आस्त तातूं भितर काम करचें पडटलें एवरीबडी हॅज टू पुट इन हीज मनी ताणें वावर करचो पडटलो बिकॉज आमच्या सर्वस्वा खातीर ही लढाय आसा आनी ह्या लढाये भितर एका सायडीच्यान जर 1000 रुपया दुसरी सायडीच्यान 1 रुपया हे लक्षात दवरा तुमी आनी पूण तरी आसतना आमकां खात्री आसा की ही लढाय आमी जिखतली कित्याक आमचे कडेन लोक आहा आमचे बरोबर देव आहा आनी तांचे बरोबर देवा फटयिल्ले मनीस आसात आनी देवा फटयिल्ले मनशाक देव केन्ना माफी करपाना हांव मागता ऑपोजिशनाचे लिडर बाब